सर्वेस पोरा आमच्या मोगल रचणारा, काकुळदारा आमच्या मोगल पोसणारा, नीतीदारा आमच्या वोटमोन सुखदारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा. उतर तुझे ऐकूंक आमी आयल्या, जिणेकाचे बांधूंक आमी जमल्या. प्रेरीत जावं तुजे ताव, शिक्षक आत्मिकली साव, मागतां तुझें प्लेसां. प्रेरीत जावं तुजे ताव, शिक्षक आत्मिकली साव, मागतां तुझें प्लेसां. सर्वेस पोरा आमच्या मोगल रचणारा, काकुळदारा आमच्या मोगल पोसणारा, नीतीदारा आमच्या वोटमोन सुखदारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. तुमचेय सोयी आसो. मोगाच्यानो एका कुटुंबाच्या स्पिरितान हे वेदी भोवती आमी सांगता मेळ्ळ्या. आयची देवस्तुती आमी उदार गरजेची जावंक उलो दिता. दिसपट्ट्या जिवितान मोसराक आनी म्हजें हांव म्हणलें हावभाव संवसारार अनुभव करूंक मेळटना जेजूचे सीज जाल्ले आमी असल्या मनोभावांतल्यान पयस रावून उदार काळजाचे जावंक देवाचो आदार ह्या पवित्र बलिदाना वेळी मागया. जेजू क्रिस्तांत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या योगक्रिस्तांत दैवी काकुळतेचो मिस्तेर आमी संभ्रमता. ही काकुळत ह्या संभ्रमा वेळार आमकां बक्षणे हाडून दी, कृपा हाडून दी, देवाचो स्पिरीट आमचेर बरोवन दी म्हणून मागया. आमकांच आमी ह्या मिस्तेरांत फाव ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची पदकां डासाक हाडया. देवा लागचें बक्षणे मागया. हांव पदकी देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, सगळ्या संघा मनान चिंतून तोंडान सरून वायट धरून बरें सोडून हांवें सैती पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सुद्दां संकवार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पदकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळत कर, सोमिया काकुळत कर, ख्रिस्ता काकुळत कर, ख्रिस्ता काकुळत कर. सोमिया काकुळत कर, सोमिया काकुळत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, ओ सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया, सर्पद्वेदा देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका
वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सौम्याचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जिसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया देवा आमच्या बापा पवित्र समर्थीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्याय तुज्यो आज्ञा पाळून ससनाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर आमच्या समिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक गणान पुस्तकांतलें वसाप त्या दिसांनी सर्वेस्पोर एका कुपान सकला देवलो तो मोयजे कडेन उलयलो ताणें मोयजेचेर असलेलो इल्लो अत्मो घेवन तो 70 मालगड्यांक घालो अत्मो तांचेर येना फुडें तांणी प्रवाद केलो 2 मनीस शिबिरांत रावल्ले एकल्याचें नांव येदाद आनी एकल्याचें नांव मेदाद अत्मो तांचेर येयिल्लो ते शिबिरांतले भायर वचून नातले तरी तांची नांवां हेरांच्या नांवां सांगाता दाखल जाल्लीं तांणी शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केलें एक तरणाटो मोयजेक ही खबर दिवंक धांवलो ताणें म्हणलें येदाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रवाद करतात आपले तरणाटे प्रायेतावन मोयजेची सेवा करून असलेल्या नूनाच्या पुतान जोशवान ताका सांगलें मोयजे म्हज्या धन्या तांकां आडाय मोयजेन ताका जाप दिली म्हजे पासत तूं मोसरी जालाय सर्वेस्पराचो सगळो लोक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांकां सगळ्यांक आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें देवाचें उतर हें देवाचे उपकार सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संत्यो सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतो सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी जिवाची ती घटाय सर्वेस्पराची नियमा मती कुसवाळ नेणट्याची ती जाणवाय सर्वेस्पराचे बेबिरांत भोव पवित्र सदांच पाळटा ती सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपार ते सगळे नीतीचे सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतो तांतू मेळटा तुज्या सेवकांक करी जाणवाय तांकां पाळो दी
알사소 संतो गर्वान पदकाक पडो तुझ्या सेवकाक तू दिनाका तसल्या पदकांनी मुजेर अधिकार सलो सोडिनाका तेद्वा हांव निर्दोशी जातलो आनी महापातकांतलो मेकळो रावतलो सर्वेस्पोराच्यो आज्ञा नीतीच्यो alzaso संतो सर्वेस्पोराच्यो आज्ञा नीतीच्यो alzaso संतो सान जाकोबाच्या पुस्तकांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मदल्या ग्रेस्तान एक उतार सांगता. तुमचे वयर येवची आसात त्या अनवरा खातीर तुमी रडा जाय आनी विलाप करी जाय. तुमचो दुडू कुसोन गेला. तुमची ती नाजूक मुस्तायकी सांचीन कांतयल्या. तुमच्या बंगाराक आनी रुपयाक माती केल्या. ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली आनी उज्यावरी तुमचे मांस ग्रासितली. अंत लागीं पावलेल्या ह्या काळार तुमची दिरवी तुमी पुंजयल्यांत पळया. तुमची शेतां लुवल्या वावराड्यांची मोजीर अन्यायान तुमी दिनासतना दवरल्या. ती तुमचे विरोध बोब घालता आनी तांच्या हाल हावलाचे शब्द फौजींच्या दनयाच्या कानांत पडटात. संवसारी तुमी गम्मतान आनी कुशालयेन जियेल्यात आनी तुमची खालसां मासाक कातरच्या पुश्टी पाड्यां बरी सरबेन वाडोवन संहाराच्या दिसाक तुमी आयची केल्यांत. निरापराध्यांक गुन्यांवकार करून तुमी तांकां जिविशी मारल्यांत. ती तुमकां आड रावोंक नात. देवाचें उतर घे. देवाचे वडोकार. 우리 이러면 Alleluia, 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 Alleluia. तुझे उतारस सत सोमिया सतावरी तू आमकां पोवीत कर. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सभे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जुवावन जेजू लागे म्हळें, मेस्त्री, तुजे नांवी देंवचार सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो आनी आमचे पक्ष सोतो न्हय देखून ताका आमी तशें करूंक आडवारलें. जेजून ताका जाप दिली, ताका तुमी आडवार नाकात. म्हज्या नांवान असर्यां करून दुसरेच घडये म्हजे विशयांत अपप्रचार करीत असलो कोणूच ना. कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्हय तो आमचे पक्षसो म्हणयेत. तुमी क्रिस्ताचे पटलावदार म्हणले खातीर कोणीय तुमकां एक कॉप उदक पियोंक दीत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगतां, ताचें इनाम ताका केदींच सुकाशें ना. म्हाका सतमंतल्या ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक कोणेय पातकाक कारण जायत जाल्यार ताणें आपल्या गोमट्याक एक दांत्या फातोर बांदून दर्यांत उडचें बरें. तुजो हात तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातरन उडय.
आनी तुजो पांय तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातरन उडय, आनी तुजो दोळो तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो खोंकून काड. 2 दोळे आसून यमकोंडाच्या उज्यांत तुका उडोवचे प्रास. एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राजांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. थंय खावगो किडो केदींच मोराना आनी जळतो उजो पालवाना. सोमयाचे शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तुजो दोळो पातकाक कारण जाता तर तो कोंकून काड. तुजो हात पातकाक कारण जाता तर तो कातरन उडय. तुजो पाय तुज्या पातकाक कारण जाता तर तो कातरन उडय. अरे, सोमयान असली एक भास वापरची गे. सोमी जेजू क्रिस्त पातक्यांक सोदून आयिल्लो, पातक्यांची बचावी आशेवचो, पातक्यांची सुटका आशेवन आयिल्लो. ह्या सोम्यान अशें सांगचें गी. असली कठिणायेची आनी कठोर भास सोम्यान वापरची गी म्हणलें सवाल आमकां येवंक पुरो. जर तर सोम्याची ही भास आतां आमी आयकल्ली, आमी अक्षर आसा लिटरली आशा तशें आमी पाळ्ळी तर आमी हांगासर आसलीं सगळ्यां कुर्डी जावन हेजें आसलें, दोळे कोंकून कांडी हेजें आसलें. हे दोळूच आमी कुर्डी जात्यां. दिश्ट नासतना एकामेका पळोवंक कोण कितली मोटी, कितली बारीक, कितली सोबीत, कितेंच आमकां एकामेका पळोवंक एक अवकाश खंडीत नासलो. पाय जर तर आमी कातरले तर आमी थोंटे जावन हांगासर व्हीलचेरार या लोळोवन येवन धरणीर ओडून ओडून हेजें आसलें कोण. हात नातले तर बावाली बरी, त्या पाक्या बरी शेपलेस आमी जाते आसलें कोण ना. आमी हायस्कुलांत आसतना खंयची भास एक शिकतना अलंकारಗಳು म्हणलो एक विशय आसा, फिगरेटीव स्पीच. आनी ह्या फिगरेटीव लँग्वेज आमकां भास न्ही दुसरे दुसरे संगती समजूंक आमी वापरता. तकल्याक सिमिली उपमा अलंकारा म्हणटा, रूपका अलंकारा मॅटफोर आसा, आनी एक हायपरबोल आमी म्हणटा, म्हणजे उत्प्रेक्ष जावन अतिशयोक्ती जावन उलोवचें, एक्झॅजुरेशन करून सांगची ती एक भास. सोमी जेजू वापरल्या आयच्या ह्या भाशेंत दोळो कोंकून काड, पाय कातरन काड, हात कातरन काड, ही एक उत्प्रेक्षेची भास, अतिशयोक्ती जावन एक्झॅजुरेट करून सांगली एक भास. एक्झॅजुरेशन अतिशयोक्ती कित्याक म्हळ्यार एक विशय गंभीर असो विशय तो गंभीरयेन सांगचो, हाका आमी एक्झॅजुरेशन या अतिशयोक्ती म्हणटा. कोंकणींत हायपरबोलाक थोडे अतिशयोक्ती विशयाक थोडे दाखले दिवचे तर तुका हांवें 100 फावटी सांगलें, 1-2 फावटी सांगलें जावंक पुरो, पूण आमी सांगतना तुका हांवें 100 फावटी सांगलें म्हणटा, तुका आयकना म्हणटा. तूं म्हजें उतर आयकनातल्यार पाटीचें सामडें काडटा म्हणटा, पाटीची कात काडटा म्हणटा. तुमकां सांगलां जावंक पुरो, पूण कोणेय तुमची पाटीची कात हें सामडें काडल्या गे काडूंक ना. अतिशयोक्ती म्हणटा, हायपर बोलो. हांव कामांत बुडलां म्हणटा, बुडल्यार काल जाता, बुडल्यार काल जाता म्हळ्यार हांव तितलो बिजी आसा कामांत, बुडलां. अतिशयोक्ती ही एक भास. तें लजेन मरता,
ताका इतली लजगी ते लजेन मरता म्हणटात न्ही गे म्हणा नांगे आमी पूण मरना तें पूण दॅट इज हायपरबोल अतिशयोक्ती भास आमी वापरता आनी सोम्यान ही एक भास वापरली कारण ताका पातक म्हणलो तो विशय एक गंभीर येसो पातका वरवीं मनशान नास जावंक नजो पातका वरवीं मनशान देवातावन पयस वचूंक नजो पातक शुडंट बिकम पार्ट ऑफ वन्स लायफ म्हळ्यार एका जिणयेंत एकल्याच्या जिणयेंत पाताक विंगड करिनातले ते एक जावंक नजो ताचो एक विंगड करून वांटो जावंक नजो पाताक एकल्यान ते कातरन उडोवंक जाय ते सवर्ण बेंडून पातकातावन मनशान पयस व्हरूंक जाय म्हणल्या एका उद्देशान स्वामी जेजू ही भास वापरता दावीद रायान पाताक केलें तो रावळेराच्या माळयेर सोलोवन आसलो ताणें पळयलें उपरांत ताणें पाताक आदारलें ते पाताक आदारल्या उपरांत दावीद रायाक हांव गुन्यांवकार हांव सुखीदार हांवें सूख केल्या म्हणटाना दावीद रायान मागणें केलें कशें मागणें केलें देवा तूं म्हजे हात नितळ कर देवा म्हजे तूं पांय नितळ कर देवा म्हजे तूं दोळे नितळ कर म्हूण ताणें मागोंक ना ताणें मागलें एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी दावीद राया थंय आसलें तें खोटें काळीज तें नश्टें काळीज उपदेशाच्या पुस्तकांत अध्याय 9 वळ 3 आमी वाचता मनशाच्या काळजांत नश्टेंपण बरोवन आसा मनशाच्या काळजांत खोटेंपण भरोवन आसा म्हळ्यार पातकाचे मूळ दोळे न्हय हात न्हय पांय न्हय पातकां नश्ट्या ह्या खोट्या काळजांतावन उपजातात मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 15 वळ 18 आनी 19 स्वामी सांगता पातकांची थोडी एक लिस्ट दिता स्वामी खोटी चिंतना खुनू प्रद्वार व्यभिचार सोरी फोटोसाक्स ही सकड पातकां सोम्यान सांगल्या प्रमाणे ती खोट्या काळजांतावन येतात आनी खोट्या काळजांतावन ती भायर येताना ती मनशाक मेळयतात खंयचेय एक पाताक आमी खंयचे पाताक चिंतल्यार मोसोर जावंक पुरो हगें जावंक पुरो द्वेश जावंक पुरो खुनी जावंक पुरो तें पयलें काळजांतावन उपजाता हातांत पांयांत दोळ्यांत न्हय हाच्या पयल्या वचपांत मोस्त्राचें एक पाताक आसा थोडे म्हालगडे शिबिरांत आसले आनी तेय दोग तरणाट आसले एल्दाद आनी मिदाद नांवाचे आनी तांकां देवान प्रभातपणाचें तें एक देणें दिल्लें आनी तें प्रभातन करतना जोशुवाक मोसोर जालो आनी जोशुवाक मोसोर जाल्ल्या वेळार जोशुवा मोइजे लागीं वचून सांगता तांकां तूं आडाय प्रभातपण करिनातल्या वरी तांकां तूं आडाय हो मोसोर चिंतपांत आनी काळजांत आसा शिवाय आमच्या दोळ्यांत आमच्या हातांत आमच्या पांयांत ना कितले फावटी आमी सांगता हांव कसो आसा म्हजें काळीज कशें आसा तें देवाक कळीत आसा देवाक कळीत आसल्यार पुरो हांव कसो आसा म्हजें काळीज कशें आसा तें देवाक कळीत आसल्यार पुरो म्हणून तें आमच्या जिणयेक एक जस्टिफिकेशन जायना आमची जिणी कसली जावं दी देवाक कळीत आसा म्हणून खोटी जिणी पातकी जिणेची आमचें समर्थन करूंक आमकां जायना आनी नजो थोड्या दिसा पयलीं एक मलगडी स्त्री कुमसारा वेळार अशें म्हणटा म्हज्या जिणेंत हांवें मस्त पातकां केल्यांत फादर
दुसरी वेगवेगळी पदकां. ही पदकां हाच्या पयलें हांवें कुमसारांत सांगल्यांत, पूण आज म्हाका एक हार्ट सर्जरीक वचूंक आसा सांजेर. ताच्या पयलें म्हाका हें बरें कुमसार जावंक जाय. परतून हांव सांगतां, कित्याक मेळ्ळें काळीज म्हाका नाका. म्हाका एक नितळ काळीज जाय जें देवान स्विकार करचें तसलें नितळ काळीज जाय जें मेळ्ळें काळीज न्हय. आज आमकांय असलोच मनोभाव भोव गरजेचो. एक नितळ काळीज, मेळ्ळें काळीज न्हय. नितळ काळीज आसल्यार मात्र एका मनशा थंय परिवर्तन साध्य, एका रितीची बदलावण साध्य, चेंज तें एक साध्य. आमी कितेंय करता, हातान जावंक पुरो, पांयान जावंक पुरो, दोळ्यांनी जावंक पुरो, जें कितें करता तें पयलें उपजोवचें काळजा तावन. तें काळजा तावन उपजता देखून एक कुरडो मनीस कुरड्या मनशाकी पाताक करूंक साध्य, पांय नातल्या एका मनशाकी पाताक करूंक साध्य, हात नातल्या मनशाकी पाताक करूंक साध्य. देखून काळीज भोव आमच्या जिणयेचें तें नितळ दरचें तें भोव म्हत्वाचें. इट्स एन व्हेरी इम्पॉर्टंट फॅक्टर टू कीप आ हार्ट क्लीन. पाताक पयस करूंक दोळे कोंकची गरज ना, पाताक पयस करूंक हात कातरची गरज ना, पाताक पयस करूंक पांय कातरची गरज ना. गरज नितळ काळजाची, नितळ मनाची, नितळ चिंतपाची. देखून दायवीद राया बरी आमी मागचें भोव गरजेचें. एक नितळ काळीज सोम्या तूं म्हाका रसून दी. आनी एक नितळ काळीज आमचे थंय आसल्यार भायल्यो बाह्य एक्स्टर्नल खंयचेय संगती आमकां पातका कारण जाता तर तें आमकां कातरून उडोवयत. आमचें काळीज सामा आसल्यार दुसरें सकड कातरून उडयत. फेसबूक आमकां कातरून उडयत, वॉट्सॅप आमकां कातरून उडयत. आनी केलें आसा मस्तू आसा, वायफाय जाल्यार गरज नासल्यार कातरून उडयत, इंटरनेटी आमकां कातरून उडयत, मोबायली आमचे पयस दवरयत. बरें नितळ काळीज आसल्यार मात्र. तर सोमी आमकां आज आपोवणें दिता. दोळे कोंकून काडूंक न्हय, कुरडे जावंक न्हय, आमी तोंटे जावंक न्हय, हात नासलेलीं मनशां जावंक न्हय. बगार नितळ काळीज तें रसून त्या काळजा प्रमाणें, नितळ काळजा प्रमाणें, नितळ चिंतपांनी बरोवन जियोंक. उबे रावन भावार्थाची उस्तरणी आमी करया. सतमंता देव बापा, सपुरुदाय बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या असणाऱ्याक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यार गरबी संभोवलो, आमकां बलिदान जल्मलो, पांच पिलाताका ताणें कस असले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निके दिलो, तो मेल्या मदें दिलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो परतून जालो, सर्गाक चडलो, सपुरुदाय देव बापाच्या उजव्याक बसलो, तें तांची आनी मेल्यांची मुन्सिपी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठांय पातकाचे भक्षणे पुरीचें जीवनपण सत्याचे जिवीत. आमेन. नितळ काळीज, नितळ मौन आशेवन देवाचेर पातयेवन विश्वासान आमची सर्व मागणी समर्पिया. बाप्पा, होवी सभेच्या म्हणयाऱ्यांनी तांच्या उदारपणाच्या जिविता मारिफात तुजी वळख हर एकल्याक मेळाशें वावरूंक तुजो आदार लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सर राजकीय आनी अधिकाऱ्यांनी तांकां दिल्लो हुद्दो आनी जबाबदारी आपल्याच धर्माच्या, जातकातीच्या आनी पाडतीच्या लोकांक मात्र मेळोवंक वावरिनाशें, बगार हर एका गरजेवंत लोकांक मेळच्याक पेसाडीशें तांकां बरें मौन दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजेंत आनी वाड्यांत बरें करच्या हर एका संद्याक
आमी प्रोत्साह दिवंक आमी आमची तांकी पुरती उदार काळजाची जावं कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमकां तुवेंच दिल्ली देणी बरेपण आनी सवस्तकाय आमच्या दिसपडत्या जिवितांत पेल्याच्या समाजाच्या आनी पवित्र सभेच्या बरेपणा पासून गळसूंक आनी वांटून घेवंक आमकां बरें मोन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या वेदी भोवती एकठांय जाल्ल्या आमी कसलेच मोसराच्या आनी स्वार्थाच्या वडण्यांक बली जायनासता हेरांक प्रोत्साह दिवची आनी उमेदीन भरची जिणी जियोंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणान आमच्या काळजाचे अत्रेक आमची मागणी आमच्या भुरग्यां खातीर आमच्या वडिलां खातीर भावां भयणां खातीर ह्या पिडेस्त संवसारा खातीर देवाक आमी समर्पिया. सर्वेस्वरा प्रितमेच्या रसनारा आमच्या जिवितांत तुवें केल्ल्या सर उपकारां खातीर तुका अर्गां दिता. आमची थोडी मागणी व्यक्त करूंक जावचें तसली आतां तुका आमी समर्पिली. हाचे सांगाता आमचें काळीज आमचें मन आमचें सगळें व्यक्तित्व तुका समर्पिता. एक नितळ काळीज एक नितळ आत्मो एक नितळ मन तूं आमकां रसून दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. स्वीकार करतो हे रचणारा सर्वेस्परा देवा सृष्टी रचणारा भेटयता तुका ओलो गोवाचो मनशा वावरान केलो प्रेम तुवें दिलो जावं तो आमकां जिवीत दिवचो म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना करी महिमे आमच्या नित्य हुस्रीच्या देवा सर्वेस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुजे परजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी बाबार्थान सत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळो असो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा
सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता, जिवया वार्तन ताचें पुनर्जीवन परगडता. तीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 povit. Del barazo serves por tu, सकाळी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय जय, ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे एका ताकाचे, ओ सर्गी तुका जय जय जय, ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार तसो गुट परगटुया. जिसू मेलो, जिसू जीवन जाला, जिसू नव्यान येतलो. जिसू मेलो, जिसू जीवन जाला, जिसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो बंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रथमेचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभेचो उगडास काय. फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पिटर पॉल आमच्या गुळे बापा, सगळे याजकी वर्ग बराबा तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो पर्व सजोरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकोत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्या सुमेस्तांक तुजे परचळीत मुखामळ पळोवंक पावक आमा सुमेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागता. अहंकार मरे देवाची मागीर सांगती बगेन ददूत आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर
Assisi San Francis, San Padre Pio, San Antonio Baraba, Sustance Suganam Kawantodi, तांच्या संगता तुझे महिमा गाव आमकां पावख जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याच्या उतरांचेर पातयेवन ताणें शिकयलेलें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे पयस चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची बदकां बोगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बुरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया. देवाची शेळी संसाराची पाकाटेरे आमची काकूत देवाची शेळी संसाराची पाकाटेरे आमची काकूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाकाटेरे आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची आनी आमची पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सकड सुभागी. भलायकी मेळटली. रवला सोमिया येण्या तुझ्या दनिया जीवित कानुंड्या रूपा तो मोगाळ सोमिया आरोग सावून मोगाळ येऊन जीवित म्हाका दिता. कुर्पेन सडीन भरता जीवित सफळ करता. तारोग सावन मोगान येवन जीवित म्हाका दिता. कुर्पेन
करता राखून रावला सोमिया येण्या तुझ्या दुनिया जिविताकांत पुण्या रूपात भितो मोगाळ सोमिया गोडी सवून शेल्यांक पसून पासपो सरोदिता मोगान जतन करता इनान एकवटायता दाखोवन रावला सोमिया तुझ्या दुनिया जिविताकांत उण्या रूपात भितो मोगाळ सोमिया राखून रावला सोमिया येण्या तुझ्या दुनिया जिविताकांत पुण्या रूपात भितो मोगाळ सोमिया प्रार्थया सर्गींच्या बापा तुझ्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय आमचे असुक्कायेक लागून परतून परतून आमी पडतां तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमच्या जिणेच्या सालींत आमी भोगिसो आनी दाखयसो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी ऑक्टोबरच्या 4 तारखेर आमी आमचो घडणार आशिसच्या सान फ्रांसिसाचें फेस्त करता देखून ह्या वर्सा आमी 3 दिसांचें नोवेन सान फ्रांसिसाच्या मानाक करतले हांव येवच्या शुक्रारा नोवेनाचो पयलो दीस आनी रेतीरेच्या वेळारच आमी तें नोवेन आरंभ करतले हांव आशिसच्या सान फ्रांसिसाच्या मानाक आनी ऑक्टोबर 4 तारखेर ताचें फेस्त ऑक्टोबर 6 तारखेर बुधवारा दैविक कुलतेर मंदिरांत परत फ्री वॅक्सिनेशन कॅम्प आसा तुमकां कोणायकी फस्ट डोज वा सेकंड डोज कोविशिल्ड काडून घेवंक जाय तर तुमी आमच्या ऑफिसांत नांवां रजिस्टर करियेत नांव आनी फोन नंबर दियात त्या दिसा BP डायबेटीस आनी हिमोग्लोबीन टेस्ट करूंक फ्री टेस्ट करूंक ही एक अवकाश आसा आनी हांगासर धाकटेर येतले हो एक आनी एक अवकाश आनी ही खबर तुमी हेरांक तिळसूंक जाय म्हणली आमची विनंती कापुचीन मानना परतून परतून हे अनावन्स करनंतर तुमकां दोस्तांव आमी आनी मुखार पूण ही एक दादोसकायाची जावं दी एक आपोवण्याची जावं दी दयाळाची आनी बऱ्यो करण्यो करूंक भुकेल्ल्यां खातीर खाण जेवण नातल्ल्यां खातीर हांव वडोलो साक्रिस्टी भितर आसतना फादर रिचर्ड मस्त सांगलें ताणें दिवचें म्हळ्यार आमी काण घेवचें मात्र न्ही आमी दिल्ल्यांत आमी घेता कोणाक इल्लें म्हणी कोणाय सगळ्यांक दिवयेत आनी तुमकां कितेंय तर दिवंक आसा तर एक अर्दो केजी की काल 2 केजी की म्हणी तुमी हण्ण आयल्यार घेवन वेता आसतना थवळ मात्र आमची ती काणाची धली जें कितें आसा ती बास्केट खंयची जावं दी ती गुणी जावं दी ती भरतली हो एक बरो प्रस्ताव एक बरें चिंताप आनी अशें आमी सगळ्यांनी अशें चिंतल्यार खंडीत आमचें हें एक अभियान हें ऑनगोईंग अभियान चालू आसचें अभियान आमकां एक बरें करूंक म्हळ्यार संदर्भ प्रमाणे काळा प्रमाणे न्हय हर एक दिसा हर एक हप्त्यांत बरें करूंक जाता देखून आमी सकड ह्या वावरांत ह्या कॅम्पेनांत सांगता
मेळया आनी देव आमचेर ह्या वावराचेर आशिर्वाद घालून दी. म्हणलेंय आमचें मागणें जावं दी. आनी ही खबर कोणाय की ही खबरी तुमी एक हेरांक तिळसिया अशें एक हांगा सांतान्ना फ्रायर इन द कॅपुचीन मान्ना म्हणलें एक अभियान तांणी स्टार्ट केलां खाण जेवणाची वरवीं हाडून दिवची तसली. आमी कॅपुचीन फ्राद परत तुमकां एक नवो बरो हप्तो आनी एक फळादीक हप्तो मागता. तुमकां तुमच्या कुटुंबाक तुमच्या भुरग्यांक बरी भलायकी मागता. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. काल आमी दिसपडतो बायबल 2022 म्हळ्यार बायबल डायरी उक्तावण केल्या आनी ती बायबल डायरी दिसपडतो बायबल 2022 विक्रापाक आसा. कोणायकी जाय तर तुमी ती बायबल डायरीची प्रती व्हरयेत. Kaળી somi pakieneso doblia datang adhar nitla bongso sergi kanan servan mogan poso dukis kal sanggain bozongso somyatin wasuyan toboro somyatin wasuyan आमची विस्मरणांतली बापाची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नांवान. आमेन.